कितें जाता गणपती आमकां हेच उदकां पावपा आवडटा आनी जेन्ना गणपती पावपा कोण देंवता पळय न्हू तांकां सुद्दां वास मारता ते आमी मागीर तीर्थ म्हणून उदक पिता तूं अमर ते वास मारता तें ना मेन तीर्थ न्हू हेच ओपा उदक वयता रे हे लोक कितले गोंयचे लोक कितले उदक पिता हे ओपा उदक वयता आनी ओपाची उदक गव्हर्नमेंट लोकांकडून लोकां सप्लाय करता. हे दुकरांक हाणी उदक लोकांक फिल्टर करून दिता सप्लाय करता. आनी आमी पावसा पयलीं अशेंच एक आमी इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना ऑथॉरिटीक हेल्थाक आमी लेटर केल्लें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर दिल्लें आनी त्या टायमार सांगिल्लें आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक इन्स्पेक्शन कर म्हणून तेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कशें इन्स्पेक्शन केलें खंयची बेजिचेर इन्स्पेक्शन केलें तें खबर ना. सत्य आसा तें हांगसर उगड आसा हें लोकांनी पयलें आसा तुवेंय पयलें आसा उदय बाब हें सत्य कितें आसा हें सगळें इफेक्टेड आमी म्हणटा कितें हें काल्याच वाठारान म्हणून हें काली वाठारान आसून हें सगळें तेंचे घाण येता दुकरांची डस्ट येता ती हांगसर नाला वता हो नाला खंय पर्यंत वता हें लोकांक सांगपाची आमची गरज आसा. हो नाला काली वता कालेची रिवरीच्यान हो ओपा वता आनी हें तें डस्ट उदक फिल्टर करून लोकांक पिवयतात. हें फिल्टर करून हें दुकरांचें वेस्टा उदक आनी जेन्ना ऑथॉरिटी आमी लेटर करून सांगलें इन्स्पेक्शन हेल्थान क्लियर चीट दिल्ल्या कांय प्रॉब्लेम ना पोल्युशन कंट्रोल क्लियर चीट दिल्ली आसा. आमी आतां हो मॅटर सब जुडिशल आसा कोर्टां आसा पूण पंचायतीन सडन इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना सडन नॅक्स्ट मिटिंगेर सगळी पंच बॉडी एक जावन सडन तेका डिसिजन घेवन तें आमचें ट्रेड लायसन्स दिलें तें रिवोक केल्लें आसा आमचे कडेन. वयल्यान पंचायतीन आनी एक पावल फुडें वचोन तेणें जें आमकां खबर नाशिल्लें तेणें तें कन्स्ट्रक्शन आहा तेजें तें टोटली इलिगल आसा तेजेर आमी तेका डेमोलिशन ऑर्डरूय काडली आसा. एक म्हणजे रावपा जायना तसो वास हाजे पयलीं हांव आयलो तेन्ना पळयल्लें आनी पिगरीचो वास तर खबर आसा आनी ह्या लोकांक हांगा संवय ना. तांकां गांवांत लोक मातशे आमी सादे बोळे अशें म्हणून तेजो फायदो घेवन जर कोणी हांगा असले गोश्टी करता एक म्हणजे तेणें सुरवातेक ट्रेड लायसन काडटा आसतना आमी पिगरी म्हणून मेन्शन करूं नाशिल्लें तें करनासतनाच हें लायसन घेतिल्लें तेजे नंतर बोवाळ करतकीर सुद्दां आपल्यान लायसन घेतलां कोर्टान आसा अशी दादागिरीची भाशा उलयता ती जर भितली जर नेटान जर कोण येता जाल्यार दिसाक हांगा लोकांक दीस काडपाक जाय जगपाक जाय मागीर त्याच एग्रेशनान परते वचचें पडटलें. आतां ताका कितले फावटी रिप्रेझेंटेशन दिलें ताका स्वताक वचून तेंच्यानी सगळ्या गांववाल्यांनी सांगलें जर जायना जाल्यार मागीर सिच्युएशन लॉ एंड ऑर्डराचें जातलें. सो तें जर जावपाक जायना जाल्यार ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची अशें हांव मागतां. तें जर तें करूंक तो शकना बंद करूंक शकना जाल्यार मागीर गांवकार आपल्या हातीन घेतले तें घेतकीर मागीर ताच्या हातीन कांय उरचें ना मागीर ऑथॉरिटीक बी ताणें प्रश्न करूनी. गांवचो प्रश्न प्रत्येकाचो प्रश्न किंवा नॅचरल जे प्रश्न आसा किंवा गांवच्या संदर्भात ज्यो कांय वायट गजाली आसा आनी ज्यो खरेखरच लोकांक गांवचे त्रास जाता अश्यो बातमी जर पळोवपाक मेळटा जाल्यार तुमी अवश्य पळयची द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंयान आयज पर्यंत अनेक ज्यो लोकांचे प्रॉब्लेम आसा तेजे बातमी केल्ले आसा ते सुटावो जाल्लो आसा. आतां पिगरीचें घाणीचें उदक लोकांनी पिवपाचें काय ना हें खंय तरी सरकारान हेजेर खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन हो पिगरी फार्म जें आसा तेजें एक्शन घेवपाक जाय अशें सांगलें आसा. तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय दहीकर सावड्डे. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.